उतरांनी स्वागत करचे। सावर्डे चॅम्पियन्स ट्रॉफीन म्हणून ऑर्गनायज केल्ल्या सगळ्या आमच्या टिमीन कालच्या 2 दीस काल आणि पयर 2 दीस सगळ्या ह्या टुर्नामेंटा फाटल्यान सगळो देशपेस सगळो कष्ट ते घेतात। ह्या टुर्नामेंटाक आयच्यान सुरवात जाता। त्या टुर्नामेंटाच्या पयले दिसा उक्तावण सोहळ्याक उपस्थित आशिल्ले आमचे हांगचे थळावे झेडपी रुपेश देसाय, तशेंच दुसरे आमचे सावर्डेचे झेडपी मोहन गांवकर, तशेंच आमचे हांगचे सरपंच महेश नायक, आमचे माजी सरपंच आणि थळावे पंच बालाजी गांवस, तशेंच दामू नायक, तश्योच आमच्यो मोलेच्यो डेप्युटी सरपंच, तसोच आमचो मंगेश आणि बजरंग दलाचो गोवा संयोजक विराज देसाय आणि बाकीचे तुमी सगळ्यांचे हांव आणि कुळ्या पंचायतीचो माजी पंच मच्छिन देसाय आणि बाकीचे सगळे मान्यवर सगळ्यांचे हांव ह्या उक्तावण सोहळ्यात स्वागत करता। मेन जो कार्यक्रम आसा हो सगळो तिसरे दिसाक म्हणजे आयताराक सांजचो जातलो, म्हणून हो फक्त उक्तावण सोहळो म्हणून फक्त स्वागत करता आनी चड भाशण लांबयना। हो 3 दिसाचो टुर्नामेंट एक असो टुर्नामेंट करपाक चिंतला की जातून प्रत्येक पंचायतींतले बरे जे प्लेयर आसा तांकां प्लॅटफॉर्म मेळचो आणि तेतूंतल्यान बरे प्लेयर जर आमकां फुडें भायर सरपाक शकले जाल्यार हितूंतल्यान ह्या टुर्नामेंटांतल्यान कितें तरी भायर आउटकम आमकां मेळटले। म्हणून ग्राउंडूय बरो आसचो म्हणून ह्या पंचायतीन GCAच्या सपोर्टान हो ग्राउंड सावर्डे मतदारसंघान एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड खंयचोय जर ग्राउंडाक कंपेर करीत जाल्यार हो एक बरो ग्राउंड हांगा तयार जाल्लो आसा। आमी क्रिकेट खेळटा आसतना कोणी रो खेळटा, पूण जेन्ना प्रोफेशनल लेवलाचेर खेळटले जाल्यार अशे तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा आनी ह्या पंचायतीन बरे तरेन सांबाळ्ळां। तशेंच ताका लागून हांव अभिनंदन करता ह्या धारबांदोड्या पंचायतीचें महेश नायकाचें, तशेंच बालाजी गांव जेन्ना सरपंच आशिल्लो तेणें ह्या ग्राउंडाचें सगळें करून घेतिल्लें म्हणून आयज आमकां हो ग्राउंड पळोवपाक मेळटा। GCA हो ग्राउंड मेंटेन करता, पूण हो जर ग्राउंड नाशिल्लो जाल्यार कितलेशे बरे प्लेयर आशिल्ले आमचे कडेन, पूण तांकां जर लेदर बॉल खेळपाक जाय जाल्यार प्लॅटफॉर्म मेळनाशिल्लो। टेनीस बॉलाक तरी खंयी खेळपाक मेळटा, पूण लेदर बॉलाक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा। ताका लागून हो ग्राउंड उपलब्ध करून क्रिकेटीक मातशी उभारी दिल्ले बद्दल ह्या पंचायतीचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। ह्या कार्यक्रमाक ते सगळे आयले म्हणून सगळ्यांचें स्वागत करता, देव बरें करूं म्हणटा। अशेंच 3 दीस हो टुर्नामेंट सेगीत चालू आसतलो। तिसरे दिसा सांजचो फायनल जेन्ना आसतली तेन्ना सगळे मानेस्तांक परत एकदा हांगच्यानूच स्वागत समारंभाकूच हांव उलोवणें करता, सांगता ते मागणी करता तेंचे कडेन की तेंच्यांनी त्याय कार्यक्रमाक उपस्थित रावचें आनी म्हाका हांगा उलोवपाक दिल्ले बद्दल हांव ह्या सावर्डे चॅम्पियन ट्रॉफी सगळ्या पंगडाचे देव बरें करूं म्हणटा। जय श्रीराम। थँक्यू भाई।